Hi guys, good morning. Mahesh Naik here. Welcome to my channel. आज आम्ही होते रसात Karwar, my native place. So this will be my first drive to my native place in my new brand car. We were supposed to start morning around between 4 to 5 o'clock, but we got late. आज झाला time 6:30. I hope maka in between traffic मेळनाले. I will cross Bangalore city without much delay. I hope तुम्ही उठ लोक हे जर्नी एन्जॉय करताल आमचे बरं. Please stay with us and please come with us to our native place from Bangalore to Karwar. Adya? Let's start. हे बेंगलोरचे ट्रॅफिक 6:30 आम्ही सुटिले जाल्यार 6:30 हे ट्रॅफिक मेळ्ळें. शान भायर वताना एन्श्योर दॅट यू लीव व्हेरी अर्ली. इन फॅक्ट बिफोर 6 o'clock. It would be better if you leave around 5 o'clock, 4 o'clock. Otherwise you will get the traffic like this, and that will delay your the journey. शीतल तुका एक्साइटमेंट असा खूप आहे. इट इज अ रियली न्यू एक्सपिरियन्स फॉर अस. आय नेवर ट्रॅव्हल्ड लायक दिस इन माय एंटायर लायफ. कित्याक म्हणल्यार फर्स्ट म्हाका कार मारकूं कळनाशिल्लें. आय डिडंट हॅव अ कार. नाव म्हाका ड्रायव्हिंग कळटा एंड आय बॉट अ न्यू कार एंड इट इज सच अ एक्साइटमेंट फॉर अस. आय कॅनॉट what you call express in words. It is entirely the different feeling. I am damn excited, and you will also get to see throughout our journey आमगे जर्नी कशी होता, आम्ही कितले घंटे पावतात, खंय खंय स्टॉप घेताले, खंय ब्रेकफास्ट करताले आणि खंय लंच करताले. Now it's 7:50. We have reached Tumkur. Oh, Namah Shivaya. टेंडर कोकोनट पिता परा हे आम्ही अजून चित्रदुर्गा पावलो ना. हांगा एक कडेन थांबले टेंडर कोकोनट पिया म्हणून. आमचे location superb asa. We click few photographs here. You can also see how beautiful sky bare asa. like eating this. कोणाक आवडता कमेंट करा. आता टाइम 9 झालंय. आम्ही एक शॉर्ट ब्रेक येतले हांगा. अजूनही ब्रेकफास्ट केलं ना. चित्रदुर्गा गेल तशी तर ब्रेकफास्ट करा म्हणून आसा. आम्ही होते रसात आता आमगेले गुड फ्रेंड सिनूल घराक. सिनूल घर चित्रदुर्ग कडेन तसा. ऑन द वे तेगेल घरा वचून आमी ब्रेकफास्ट करून होते रसात. आमी
आधी हे मात्र भितर येवका येवंगेन तेमकां बी कितें त्रास इन बिटवीन म्हणून गेला आमी येवचें ना आशिल्लें बट ही इज इन्सिस्टिंग एंड आय हॅव टू गो इफ आय डोंट गो ही विल नॉट फील गुड एट ऑल सो वी आर गोइंग टू सीनूस हाऊस फॉर दी ब्रेकफास्ट पावले चित्रदुर्गात मागेल फ्रेंडाल घरा कडेन ಅದು ಹೋಗ್ತಾ ಇರೋದು ಫೈರ್ ನಾನು ಬ್ಲಾಗಲ್ಲಿ ಇನ್ಕ್ಲೂಡ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ನೋ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ತಾನೇ ಆಯ್ತು ಆರಾಮಲ್ಲ ಯು ಸ್ಟೇ ಹಿಯರ್ ಓನ್ಲಿ ಓಕೆ ನಿಮ್ಮ ಪಪ್ಪ ಮಮ್ಮಿ ವಾಪಸ್ ಕರ್ಕೊಂಡು ಹೋಗ್ತಾರೆ ಹಿಂಗೆ ಅದಕ್ಕೆ ಬಂದಿರೋದು ಮತ್ತೆ ಬಿಟ್ಟು ಹೋಗಿ ಬಂದಿರೋದು ಕೇಳಬೇಕಾ ಡ್ಯಾಡಿಗೆ ಮಮ್ಮಿ ಕೇಳು ಇಲ್ಲಿ ಬಿಟ್ಟು ಹೋಗ್ತಾರೆ ಆಮೇಲೆ ಹೋಗ್ತಾ ವಾಪಸ್ ಕರ್ಕೊಂಡು ಹೋಗ್ತಾರೆ ಹಿಂಗೆ ಅದೇ ಇಲ್ಲಿರೋ ಓಕೆ 30 ಡೇಸು ಆಮೇಲೆ ಸ್ಕೂಲ್ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಆದ್ಮೇಲೆ ನಾನು ಕರ್ಕೊಂಡು ಹೋಗ್ತೇನೆ ನಿನಗೆ How are you? आज झाले टाइम 11:50 आम्ही सुटले चित्रदुर्गाच्यानं पण आम्ही कितले घंटे वचून कारवार पावताले म्हणगे आणि आमगेल फ्रेंडाच्यान आमकां बरें हॉस्पिटॅलिटी मेळ्ळें वेरी गुड ब्रेकफास्ट वी हॅड वी रियली एन्जॉयड द ब्रेकफास्ट आद्या फुल साऊंड स्लीप करू लागले एक ब्रेक घातिले तरी सिटाचे सगळ पडले आधी रडू लागले सो तेका चिप्स काढून देऊन समाधान कच पडले पळे चिप्स खावला खाली आता चिप्स लिपोन घेतला ना चोरा हा तेवढे तोंडा कुठे चिप्स लागला पुसून घेतले इन बिटवीन आमका एक बरें हॉटेल मेळ्ळें ना आमी मेळटेन कऱ्या जेवण म्हणगे नाशिल्लें सो जेवण करूं जालें ना आतां ऑलमोस्ट 3 o'clock आनी एक हाफ एन अवरा भितर आमी येलापूर रीच जाताले येलापुरात एक बरें हॉटेल आसा म्हण मागीर भाव सांगिल्लो आसा सो थंय वचून जेवण करताले थंयच्यान मागीर भावाल घरा वचून तेका हाय म्हण थंयच्यान कारवार येलापूर पावक अबाउट अनेक एक 20 minutes आत येलापूर पावताले सो मदी आधी हाका देव गाडी हाका देव मदी हे एक मस्त प्लेस दिसलो म्हाका ओके सो हांगा 5 मिनट रिलॅक्स जावन घे ना आनी परत सुरू करा म्हणजे तुम्ही दिसताले बॅकग्राउंडात पळय व्हेरी नाईस प्लेस रोड किती दाखयता रोड दाखयचे नाही झाड दाखय झाड पळय रे कितलं ब्युटिफुल हा नाईस न्ही बाबे
फूड पॅलेस आहात जेवण बेस्ट आशिल्लें हेमी टू ओनर प्रभू सर ओके तुम्ही केन्ना बी येलापूर येता तेन्ना प्लीज स्टॉप हियर अँड हॅव मटन बिर्याणी चिकन बिर्याणी विच एवर यू वॉन्ट द फूड इज रियली डिलिशियस ऑन द वे मागेले कजिनाल घरा गेल्ले वचूंक तेमगोटू मेळून गेले खूब वर्सां नंतर इनफॅक्ट हांव येल्लापूर तेमी रावचे नंदोळीत सो नंदोळी येल्ले हांव आनी परत केन्ना नेक्स्ट टायम आमी टायम घेवन येवन राव्या म्हण घेवन आसात सो आज कारवार वचके आशिल्ले सो वेरी लिटल टायम वी स्पेंड विथ देम आनी इट वॉज रियली गुड मीटिंग we are heading towards Karwar now. आता झाला time 6:30. I think it will take about 2 hours to reach Karwar. 6:30. By 8:30, 9 o'clock we should be there at Karwar. टाइम झाले 8:30 आणि आम्ही पावले कारवाराक फायनली सो ओटू कडेन वचून आमगेल फ्रेंड्साक आनी कजिनाक मेळून घेवन उलोवन घेवन टायम तेम बरो स्पेंड करून घेवन सो ह्यो आमकां इतलो टायम जालाय आता हांव एंट्री घेतलेर आसा आमगेल घरा रोडा कारीचे फर्स्ट टायम नाल केन्नाचे कॅब नाजाल्यार ऑटोचेर नाजाल्यार दुसऱ्या कारीचेर वता आशिल्लें फर्स्ट टायम इन माय लायफ मागीर ओन कार हांव ड्रायव्ह करून मागीर घराक वतेर आसा एक अलग फिलींग हांव एक्सप्लेन करूं जायना इट इज अरे बाबा आद्या न्हिदून आशिल्लें हे चेडू आता उठून सांग आता बोल की ना हा कोणी काळखात दिसर ना हा संद मागील प्लेस कोण दुसरे ऑक्युपाय केला मरे हा आता हांव खंय कार पार्क करचे हा त्याची फाटी फायनली इन माय ओन कार आय फिनिश्ड ट्रिप टू माय नेटिव्ह प्लेस इट वॉज व्हेरी मेमोरेबल रोड ट्रिप I enjoyed a lot. I hope you guys enjoyed watching this vlog and that's about it. Please keep supporting, keep motivating and please be safe.